पक्षाक? आम्ही पळयता की कालच्या दिसा गोंयचो एक नामनेचो एक्टिव्हिस्ट एसटी समाजाचो एक बुलंद आवाज रामा काणकोणकर बाब गेली कित्येक वर्सां सामाजीक क्षेत्रांत कार्य करता आसतना गोंयचे वेगळ्या वेगळ्या विशयांचेर आवाज उठोवपाक सदींच अग्रेसर आसता आनी काल ताका ह्या पुलीस यंत्रणेन भारतीय जनता पक्षाच्या सरकाराच्या पुलीस यंत्रणेन ताका काल अरेस्ट केलो. एक गोष्ट नमूद जाता की आज सरकाराक ह्या भारतीय जनता पक्षाच्या सरकाराक सगळ्यांचो भंय पडलेलो आसा. जे ताच्या विरोधान उलयता ते मागीर विरोधी पक्षाचे लिडर आसूं, जे एक्टिव्हिस्ट वेगळे वेगळे एक्टिव्हिस्ट जे गोंय सांबाळपाक आज फुडें सरलेले आसा ते ज्या वेळार उलयता तो सरकाराक भंय पडलेलो आसा. आमी आज एक विचार करपाची गरज आसा की आज आमचो हो देश खंयच्या दिशेन वयता, हे राज्य खंयच्या दिशेन वयता. कारण आमच्या कॉन्स्टिट्युशनान संविधानान जो आमकां अधिकार दिल्लो आसा फ्रीडम ऑफ स्पीच म्हणजे डेमोक्रेटीक सेटअप हो सरकार काबार करून डिक्टेटरशीप ह्या दिशेन चलता काय की नाही हो लोकांसमोर प्रश्न पडलेलो आसा. आनी आज आमी पळयता खास करून हो भारतीय जनता पक्षाचो सरकार खास करून बहुजन समाजाचे जे लिडर तितून मागीर ओबीसी लिडर एसटी समाजाचे लिडर यांचो आवाज दाबोवपाचो प्रयत्न चालू आसा. म्हणूनच म्हाका दिसता हें सरकारान षडयंत्र केल्लेलें आसा. रामा काणकोणकरा सारकेल्यान म्हाका दिसता जें वक्तव्य केलें त्या वक्तव्याच्या आधाराचेर ताका खरें म्हणचे जाल्यार तेणी पुलीस सहकार्य केलां आसतना सुद्दां ताका दुसरे दिसा म्हणजे इमिजिएट ताका अरेस्ट करप हें सिद्ध जाता की सरकाराक बारीक समाजाचें पडून गेल्लें ना. सरकार हो बारीक समाजाच्या लिडरान आनी जे कोण फुडारी आसा तांकां सोंपोवपाचो हो तांचो प्रयत्न आसा. पण सांगपाक सोदता की भारतीय जनता पक्षाच्या सरकाराक की तुमची आनीक 2 वर्सां उरल्या. 2027 तुमकां ह्या जे तुमी एक चलयलां राज्य करपाची तुमी जी पद्दत चलयल्या तांचे परिणाम तुमकां 2027 भोगचे पडटले. आनी आमी संपूर्ण लोक जे वेगळे वेगळे समाजाचे प्रतिनिधी आसा वेगळे वेगळे पक्षाचे लिडर आसा आज संपूर्ण लिडर आनी संपूर्ण लोक एसटी समाजाच्या फाटल्यान खंबीरपणे उबे आसा आनी रामा काणकोणकराच्या फाटल्यान खंबीरपणे उबे रावतले अशें सांगपाक सोदता.